पर्सनली येवन रिपोर्टूय त्या जाता टायमार हांवूय येयल्लो हांगासर. हय तूं त्या टायमार हांव येवन हांवें कोण हें सांगलेलें हय तेजी हालत सारकी नाका. तेच न्हू सर आमी पत्रे सर आतां गेल्या पावसान घातले पत्रे नासले न्ही नळे घातले. वयर घालून फायदो ना न्हू, भितरल्यान पडटा. हय ना तेका आतां भितर आख्खा एका प्लास्टर मारचो पडटा. हय रेट्रो फिटिंगाचोच एस्टिमेट केला 24 केल्लो सर आनी तेका एक रिपोर्टूय धाडलेलो की काम सारकीच कंडिशन आहा मातशें बेगीन टेंडर करचो म्हण. म्हाज्या वाटेंतल्यान सर एस्टिमेट रिपोर्ट सगळें केला आतां काम टेंडरूय जालें तें पूण तेका हो ऑर्डर मेळोंक ना कॉन्ट्रॅक्टराक. पूण कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी हें जाल्लें आहा तें अलॉट जाल्लें आसा. जाल्यार सिंगल बीड जाल्ली दिसता सो तें कितलो दीस जाले बीड जालें? तेजे हय सांगता टेंडर नोटीस केन्ना फ्लोट जाल्ली. शिफ्ट करूंक जाय तुमी हेंका शिफ्ट करपाक एज फास्ट हांगा बसयनाका तेंका कळ्ळें. हांगा आनी थंयसर तूं या सर तुवें स्कूल एक आसा थोडी जीपे थोडी बंद आसा पळय तितून मी शिफ्ट करूं येता. ना शिफ्ट पेडण्या लागीं खंय तुवें पंचायती सायडीक ना पेडण्या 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 आतां लोक खंयसरूय वयचो ना हें सोदचो ना न्हू तुमी. बिरोंडा तुमी ते घेतलाय सांग हांगा क्लोज बाय खंय आहा? बिरोंडा आमी चान्स तो घेयनाका तेंका हांगासर शिफ्ट करून घेया फास्ट. हे सायडीक कितें आहा? त्या सायडीन ऑफिस ना त्या बंद ऑफिस आसा. तें बंद आहा कित्याक? सेम आसा सेम आहा दोनूय. वयलो फ्लोर आसा पळय तो नळे आसले पयलीं पावस पडलेलो नळे सर एंटायर गेला ते इवन लेबर ऑफिस सुद्धा गेलेले आसा. वयर कांयच ना जाल्यार भितर उदक येता जाय. आतां गेल्या पावसान तेका पत्रे घातला आनी हेका जर केन्नाच्यान उदक खाता इतलें आतां हो डेंजरस आसा आतां न्हू. हांव केन्ना येयल्लो पळय आतां ना म्हटल्यार देड वरां जातलें दिसता हांव येवन गेला. एस्टिमेट सर केन्नाच केल्लो केला तुज्या हातीक चड डॅमेज जाला हय सुजी येयला सगळे रिमी काय पडोंक ना. ना तो जालो कशें तो थंय बसलेलो भाई न्हू लास्ट कॉर्नराक सो ह्यो स्लीप हय तेच्या खातीर सेफ जालो तो. पूण हिका बसयना तर तूं हांगा बसना. आम्ही ते हे केलं शिफ्टच केला आम्ही पावसाच्यान थंय बसत ना आम्ही अशें येयले आता शिफ्ट बेश्टें हांगासर अशें म्हणल्यार पूण तुमकां शिफ्ट करूंक लागया असं भाई सांगात. आयज पेडण्या येयल्लो आसा. पेडण्याचे आयज आमच्या खऱ्यांनीच पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता की हे ऑफिस जे आसा पेडण्या गव्हर्मेंट ऑफिस आहा पळय ती ऑलरेडी हांवें बिल्डिंगेक लागून ऑलरेडी हें केल्लें आसा उलयल्लें आसा आनी ती बिल्डिंगेक लागून गव्हर्मेंटाक सीएमा कडेन उलोवन ऑलरेडी हांवें तो जागोय बी तांकां दाखयल्लो आसा. प्रॉपर्टी आतां न्यू आमी हें करपाची बांदपाची आहा तेजे हांव म्हाका दिसता 2.5 वर्सां पयलीं हांगासर येवन गेल्लो म्हणजे ही बिल्डिंगेची हालतूय पळयल्ली जे आयज आमचे सगळे ऑफिसर्स सगळे बसता हांगासर जाल्यार ही म्हाका दिसता खऱ्यांनीच सीएमान हांगासर हें घेवपाची खूब गरज आहा. एज फास्ट ही बिल्डींग कशी तरी हांगासर भुरगीं सगळे हांकां शिफ्ट करपाची गरज आहा हांगासरले ऑफिसर नाल्यार केन्नाय ही बिल्डींग कॉलेप्स जावंक शकता. तेका लागून एज फास्ट फाल्यां हांव सगळ्यांक मिटींग घेवन आमच्या डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदारान बाकीच्या आतां आतां भाई न्हू आमी तांचो जो ई आहा पळय तेचे कडेन आमी डिस्कशन केल्लें उलोवपाक जाल्यार तांणी सांगलां की आपले कडेन टायम ना खंय उलोवपाक तो मिटिंगेन आसा खंय
येदो मोठो इन्सिडंट जाता आनी ताचो जर हांगा जर पावना ही खंय आसा तो म्हाका खबर ना. हांव ताका फोन मारून पळयता कित्याक ताणें अशें सांगलें तें. समज तो ना जाल्यार तेणी दुसऱ्याक धाडपा जाय न्हू. हय इज रिस्पॉन्सिबल. Responsible, बरोबर. ते खबर आहा ताका हांव सांगता, विचारता कित्याक ना तो. आनी फाल्यां ताका हांव आपोवन मागीर त्या मिटिंगेक तोय आसतलो थंयसर. कित्याक हे जे पळय आहा ते घातक आमच्या लोकांक कोणाक कितें जावंक जायना ताका लागून तांकां ऑलरेडी सांगलेलें. फाल्यां भितर तांकां खंयसर तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करून घेतलो. शिफ्टिंग फाल्यांचे फाल्यां जाता. हय, फाल्यां भितर फाल्यां मिटींग मागयता आमच्या डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार बी, आनी तांकां घेवन मागीर ते खंय तरी आतां ऑफीस पळयतलो जाल्यार तांकां अर्जंट जाय Urgent पडटलें आनी shifting. क्लोज जायना, खंय तरी लागीं जाय पडटलें न्हू ताका लागून. इवन डेप्युटी कलेक्टरान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसता हाफ पॉर्शन करात आनी काम सुरू करा अशें म्हणून. ते सुद्दां ऑलरेडी न्हू हेजो टेंडरूय जाल्लो आसा. फकत ते आमच्या हेका उरलेल्या एस्टिमेट जाले वर्क ऑर्डराकूच उरलेले आहा. ताका लागून ते फंड्स ना म्हणून थोडे दीस म्हाका दिसता हे जाल्या ते आतां हे फास्ट पोवन घेता आनी ते आख्खे रिपेरींग करून घेता.